नमस्कार. पत्रकार भाव देवकार. आज माझ्याबरोबर असतात आमच्या पार्टीचे ज्येष्ठ पुढारी प्रशांत सर, तसेच गोवा फॉरवर्डचे स्पोकपर्सन विकास करतात. आज ही मुद्दाम प्रेस घेवपाक पडले की आमचो पार्टीचो अध्यक्ष विजय सरदेसाय काणकोण सगळ्या म्हालांक भोंवपाक येता. आमच्यो कितें समस्या आसा त्यो जाणून घेवपा खातीर तो काणकोणा येता. आतां त्या तराक 23 तारखेक पयलीं आगोंदसान स्टार्ट करतले ते फूल काणकोण गांवडोंगरी खोतीगांव सगळ्या गांवां भोंवन चादोशार सगळे भोंवन लास्ट आमी हांगा येतले गुळ्यां. ही सगळे गांवांची समस्या जाणून घेवपा खातीर विजय सरदेसाय आमच्या पार्टीचो अध्यक्ष हांगा येता. मुखाल्ली सगळे विशया विकास करता आनी प्रशांत सर सांगतले. जंय गांव थंय हांव ही संकल्पना घेवन गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे अध्यक्ष जे आसात कुशावतीचो डिस्ट्रिक्ट, तातूंत भितर 4 तालुके येतात: काणकोण, सांगें, धारबांदोडा आनी केपें, आनी 5 मतदारसंघ येतात. त्या 5 मतदारसंघां भितर तो आपलो एक दिवशी दौरो करपाचो आसा. 22 तारखेर फाल्यां सावड्डे करपाचो, 23 तारखेर काणकोण आनी 24 तारखेर केप्यां, 26 तारखेर कुडचडे आनी 27 तारखेर सांग्यार करपाचो आसा. ताजोच भाग म्हणून 23 तारखेर तो येवपाचो आसा. आतां जंय गांव थंय हांव म्हळ्यार कितें गोंयच्या प्रत्येक कान्या कोपऱ्या पर्यंत विजय सरदेसाय पावपाक जाय. ही पार्टीची आमची एक गेल्ल्या स्टेट एक्झिक्युटिव्हींत ठरलेलें. म्हणजे काणकोणाचो जो पर्यंत ताका भूगोल कळना, काणकोणाचो इतिहास जो पर्यंत कळना, त्या पर्यंत आमी काणकोण कशें मुखार व्हरपाक जाय हें तें आमकां समजोवचें ना. म्हणून तो 23 तारखेक येता आनी येवन प्रत्येक गांवांनी तो वतलो, थंयच्यो समस्या लोकांनी आयकून घेतलो, थंय लोकांचो राहणीमान पळयतलो, थंयचे रस्त्याची वेवस्था बाकीचें कितें आसा तें सगळें पळयतलो. ताजे उपरांत आमी प्रत्येक मतदारसंघाचो वेगळो असो एक ब्लू प्रिंट तयार करतले आनी त्या ब्लू प्रिंटाच्या आदाराचेरच येणारी निवडणूक आमी लडोवप अशें आमच्या पक्षान थारायल्लें आसा. म्हणून 23 तारखेक येतना ताची सुरवातीक सर सांगतलो प्रोग्राम कसो आसतलो तो. आगोंदसान सुरवात जावन ते गुळ्या पर्यंतचो जो प्रवास संपूर्ण गांवांनी वचप, थंय लोकांक मेळप, थंयच्या लोकां कडेन म्हणजे जेवणाची वेवस्था जो च्या सगळी थंयच जातली आनी तो रातचो वतलो. आनी हें सगळें करपा फाटलो हेतू इतलोच की प्रत्येक मतदारसंघाचो गोवा फॉरवर्ड पार्टी कडेन भूगोल उरपाक जाय, प्रत्येक मतदारसंघाचो इतिहास आमचे कडेन उरपाक जाय. आनी जो पर्यंत आमकां इतिहास आनी भूगोल कळना त्या मतदारसंघाक कितें जाय आनी कितें नाका हें आमकां कळचें ना. म्हणून आमी एक्सपर्ट टिमूय आमची बरोबर आसतली. ते सगळे ड्रोन बी घेवन सगळी म्हायती एकठांय करतले आनी मागीरच आमी ब्लू प्रिंट घेवन येणारी निवडणूक ह्या मतदारसंघा भितर आमी लडोवपाची असो आमचो एक विचार आसा. त्या प्रोग्रामाचो टोटल टायम टेबल कसो आसतलो सर तुमकां सांगता. 9 सकाळ फुडें 9 ते रातची 10 अशी ह्या कार्यक्रमाची रूपरेषा आसा. सकाळ फुडें 9 वरांचेर पयलें हनुमान टेम्पल लागीं काराशिरा मोड आगोंदा. 9:30 वरांचेर रेमी बॉर्जिस हाज्या घरा कडेन आगोंदा. 10:15 10:15 चावडी बाजार भोंवतलो फुल. 11:45 वरांचेर 10:45 श्रीस्थळ मल्लिकार्जुन देवळा कडेन अध्यक्ष वतलो. मागीर 11:20 भाटपाळी चर्चीच्या लागसर आमची बसका जातली. 12 वरांचेर गांवडोंगरी श्रीस्थळ मल्लिकार्जुन देवळा कडेन आनी ताजे नंतर 12:30 आमची बसका तुडल किदळकट्टा तुडल हांगा जातली, प्रवीण फळदेसाय हेज्या घरा शेजारा. मागीर 1:15 अव्या देवळा कडेन मल्लिकार्जुन देवळा कडेन देवाची भेट घेतलो आनी मागीर एक्स सरपंच जो आसा मनोहर वेळीप आवळी ताज्या घरा कडेन दनपारचें जेवण आनी मागीर थंय मिटींग आसतली. सांजचो प्रोग्राम आसा 3:30 वरांचेर नेचर सारमनी हत्तीपावल पैंगिणी हांगा बसका जातली. 3:30 वरांचेर नेचर सारमनी हत्तीपावल. 4:30 वरांचेर मनोशोभा कलाघर आगसवाड्याचेर बसका जातली.
5:30 वरांचेर गालजीबाग इंगडचे लागीं थंय आमची बसका जातली. 6:30 वरांचेर पाळोळ्या बिचाचेर आमची बसका जातली. फिशरमॅन कम्युनिटी आनी बेजिकली जे टुरिजम ट्रेडा भितर आसात त्या स्टेक होल्डरा बरोबर थंय बसका जातली आमगेली. ताजे नंतर 7:30-8 वरांचेर 8 वरांचेर सादोळशा आमचो सगळे कडचे कार्यकर्ते तो येतले आनी थंय एक व्हडली बसका जातली आमची सादोळशा बसका जावन 9 वरांचेर गुळे आनी चापोली पयले आनी मागीर गुळे अशी बसका करून 10 वरांचेर तो परतो वचपा भायर सरतलो. सो असो आमचो फुल डेचो प्रोग्राम. हेतून भितर आमी सगळ्यो पंचायती आगोंद, श्रीस्थळ, गांवडोंगरी, खोतीगांव, पैंगीण, लोलये ह्यो सगळ्यो पंचायती टच करता. त्याच बरोबर काणकोण म्युनिसिपालिटी बी हेतून भितर आस्पाव आसा. ह्या सगळ्या भागा कडेन तो वतलो. मुखेल हेतू हेतून भितर जसो सांगला विकास भगतान की लोकांच्यो गरजो कितें आहात, लोकांचे प्रश्न कितें आसात, लोकांची समस्या कितें आसा त्यो जाणून घेवच्यो. कित्याक आमकां अशें दाखयतात सगळे कडेन की काणकोणा म्हणटा काही समस्या उरना म्हणा, काणकोणा सगळे प्रश्न सुटावे जाला म्हणून. पूण शेवटाक लोकां म्हऱ्या वतकीर कळटा की लोकांचे प्रश्न कितें आसले. सो ताका लागून हो एक प्रयत्न आसा की लोकां म्हऱ्या वचपाचे, लोकांचे प्रश्न जाणून घेवपाचे आनी ताका उत्तरां सोदपाची. बेस्ड ऑन दॅट की फुल मतदारसंघाची ब्लू प्रिंट तयार करपाची असो ह्या निमतान हो दौरो आसा. येत्या निवडणुकीचो विचार करून ही दौरो आसता सामको निवडणुकीच्या पार्श्वभूमीचेर हो जाता. 6 म्हयन्या भितर फेब्रुवारी भितर चड करून निवडणूक जातली अशें सुतोवाच मुख्यमंत्र्यान केला ऑलरेडी. आमी निवडणुकी पुरतेच नात, आमची कंटिन्युअस तुमी जर पळयल्यार तुमच्याय बी म्हऱ्याक आमी रेग्युलरली परते वेगवेगळे विशय घेवन येत आसात हांगा काणकोणा भितर. सो आमची जशी पयलीं गेल्ली निवडणूक, ताजे नंतरची झेडपीची निवडणूक आनी आतां ही निवडणूक आमचो कंटिन्युअसली लोकसंपर्क बी आसा. आमच्यो लास्ट 1 म्हयन्या भितर कांय ना म्हळ्यार 12 मिटिंगा जाल्यात वेगवेगळ्या वाठारांनी. सगळे कडेन मिटींग घेतला आमी. सादोळशे घेतला, खोतीगांव घेतला, शिशेवळ घेतला, गांवडोंगरी घेतला, आगोंदा घेतला. सगळे वाठारांनी आमची मिटिंगो जायत आसात. दुसरी गजाल अशी आहा की आतां गोवान चलता आसा की बीजेपीच्या अगेन्स्ट सगळे ते पार्टी आसा ते एकठांय जावपाचे. तुमची गोवा फॉर्वडाची त्या दृश्टीन युती कडेन वचपाचें पळय जावं लोकभावनेचो आदर करप हें खंयच्याय राजकीय पक्षाचें काम. सो लोकभावना जशी आसा तशे पक्ष निर्णय घेता. आतां कांय कारणांक लागून आमचेय बी उलोवप स्टार्ट जाल्लें. आमचो अध्यक्ष आनी काँग्रेसीचो अध्यक्ष मेळिल्लो कांय दिसां पयलीं. पूण ताजे नंतर अशें कांय हें जालें की जातूंतल्यान आमकां जी आमची उलोवणी आशिल्ली ती पारात दवरची पडली. हांव म्हणटा पारात दवरलात, नॉट टर्मिनेटेड, दे आर सस्पेंडेड फॉर टायम बीइंग. सो परती जशी सगळ्या कुशावती जिल्ल्याचो दौरो जालो आनी बाकीच्या गोंया भितर फिरतकीर आमकांय बी एक आमची असेसमेंट कळटली वेर गोवा फॉरवर्ड स्टँड्स टुडे थ्रू आउट गोवा. संपूर्ण गोंया भितर गोवा फॉरवर्ड खंय आसा हो एक आमकां आढावो येतलो हेतूंतल्यान. आनी ताजे नंतरच आमी ही युतीची बोलणी जी कितें आसात, आमची जी कार्यकारिणी आसा, पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी आहा, तातूंत भितर निर्णय जातलो आनी मुखाल्ले पावल आमी मारतले. म्हणजे समजा युती जाली ना जाल्यार एकला चलोवणी फुडली आसतली ना. आतां अजून पर्यंत तरी आमी सद्या युतीचे घटक आसात. काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाक गेल्ल्या विधानसभेच्या निवडणुकेक युती जाल्ली. सो आमी आतां पर्यंत युतीचे घटक आसात. सो आमी पूल येतकीर क्रॉस करया. पूल येवचे पयलीं कित्याक क्रॉस करपाचो? पुलाचेर पावूं दी पयलीं, मागीर आमी क्रॉस करया.